स्वस्ति श्रीमन्महागणपतये नमः। दक्षिणास्य समारंभा शंकराचार्यमध्यमा अस्मदाचार्यपर्यन्ता स्मर्या गुरुपरंपरा। श्रुतिस्मृतिपुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शङ्करल्लोकशङ्करं। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। परिज्ञानाश्रम श्रीगुरुशङ्कर परिज्ञानाश्रम शङ्कर सद्गुरु केशववामन कृष्ण पाण्डुरङ्ग आनन्द परिज्ञान गुरु सद्यो जात शङ्कर सद्गुरु। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। गणेश शारदा चैव सद्गुरु सज्जनस्तथा आराध्य दैवतं गुह्यं सर्वं मे रघुनन्दन। गणेश शारदा सद्गुरु गणेश शारदा सद्गुरु कुळेश्वरू सर्व हि माझा रघुवीरू सद्गुरु रूपे मला वाटते अंतरित्वा वसावे तुझ्या दासबोधासी त्वा बोधवावे अपत्या परिपाववी प्रेमग्रासा महाराजया सद्गुरु रामदासा महाराजया सद्गुरु रामदासा। ये सद्गुरुराया कीर्तनी ये रे सद्गुरु राया ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये सद्गुरु राया। दीन दीन परी मनास वाटे दीन दीन परी मनास वाटे इच्छा तव गुण गाया कीर्तनी ये सद्गुरु राया ये सद्गुरु राया कीर्तनी ये सद्गुरु राया। अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। जय जय रघुवीर समर्थ। श्रोतेगण हो, मनापासून अभिवादन तुम सगळ्यांकई बरे दिसता तुंगलमुखार हें सादर करतना म्हाकाय बरें दिसता समर्थांकय बरें दिसता। हां हाता बोटार मोचितली मंडळी आशिल्ली तर काय हरकत ना। उत्सुकता ही काउंट करता कितली उत्सुकतेन तुम्ही ऐकता ती कितली रेग्युलर ऐकता ती मनापासून ऐकता ती श्रद्धेन ऐकता ती विश्वासान ऐकता ती आणि तुमच्यान बदल घडतस हें कळटा तावळी भोव खुशी जाता समर्थांक। आता आयचो आमी हें घेवया की संत सज्जन कुळेश्वरू तावळ म्हाका ती प्रार्थना म्हणटना संत सज्जन हो शब्द तोंडांत येनी जाल्यार तो मनांत तशीच संत शाश्वत। आतां 168 मना श्लोक असो तांणी संत म्हळ्यार कोण म्हण दिल्या। हां त्या पयल्या श्लोकान कल दिल्लें
सदा संगती सज्जनाची धरावी. म्हळ्यार संतांक सज्जनागत संगती धरका. तो संत तूं म्हळ्यार कोण आमकां कशें कळचें. ताचे खातीर ताज्यात गायडन्स समर्थ दिता असत श्री समर्थ. तर ते म्हणटा ती करी वृत्ती जो संत तो संत जाणा. दुराशा गुणे जो नव्हे दैन्यवाणा. उपाधी देहे बुद्धी ते वाढवीते. परी सज्जना केवी बांधू शके ते. जय जय रघुवीर समर्थ. मंडळी हांतू करी वृत्ती. आता मस्तफान कले एक मस्त संतांगल फॅन्सी ड्रेस आणतानी कोण संत तुकाराम जाता, कोण अणिकल जाता, नरसिंह मेहता जाता, अशी करून आदि शंकराचार्य सुद्धा जालेले आसा ती. हां एक चली एक फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. ड्रेस बीन उलयता तशीच घोग उलयता. जाल्यार हांगा तो फॅन्सी ड्रेस अपेक्षित ना. भितर थावन अंतरान थावन करी वृत्ती. वृत्ती म्हळ्यार कलें तुमगेल विचारसरणी, तुमगेल वागणें हें कल प्रमाण आसता, तुमगेल स्वभावा प्रमाण जाता. स्वभाव म्हळ्यार कलें, भाव म्हळ्यार कलें आमगेल विचारसरणी जी कायम एक नमन्यान विचार करतात न्ही ते पर्कोलेट जावन जावन अंतर्मनान ताजो भाव बसता. पळय भावन आसता ती कडेन ताजो भाव जाता, हृदयांत ताजो भाव जाता. तो अंतर्मनांत आसता, बाह्य मनान न्ही, बहिर्मनान न्ही. बहिर्मन हें तें पळयल भितर भावान उबरता. जाल्यार संत अंकल जाता गणपतीगल कान आसतात तांगेले. ते खंयचे भावना ताका महत्व दिवंका, प्रेरण दिवंका आनी खंयच्यांक दिव नये तां चिंतन मनन करता हें तांकां बरोबर गत आसता. तेमी ती जे आत्मतत्वाला झुकतात की तसले विचार आमकां त्या मार्गार मुखार व्हरतात की तसले विचारान ते गुंग आसतात संत. तेमी ती तांगेल स्वतागल भाव जे विचार पर्कोलेट जावन येता ती ते केन्ना शुद्धच आसतात, शुद्ध आसतात ती. तर ते संत आनी शाश्वत समाधानी आसतात. समाधान सुद्दां अशाश्वत आसता आनी कसल्याचेर अवलंबून आसता न्ही तें समाधान. म्हाका झोपाळ्यार बसून झुलोन घेवचें आवडटा म्हूण नित्य सांजे रावंड मार वचून की आमी झोपाळ्यार बसतात. वयरी तो अशी झुलता, बरें दिसता, चिके वार येता, हें येता, समाधान जाता. जाल्यार कायम झोपाळ्यार बसून राबू जायना न्ही, घार येवंका. उठायल की तें समाधान गेलें. ती जी झिंग आसा ती वचनी, पण वचुली पण खंयची वचना झिंग. आमी जें डिवायन चालू आसता आमगेले भितरी, डिवायन रामनाम चालू आसता, शिवनाम चालू आसता, गुरुनाम चालू आसता, त्या वेळार तें जें समाधान मेळटा तें शाश्वत समाधान. तें शाश्वत घेवन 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 ताजो जो भाव जाता ताज्यान एक प्रकारची न्ही मॅच्युरिटी येता, मॅच्युरिटी येता. तर संतांगल तांणी सांगल्या खरी वृत्ती जो संत शाश्वत तागेलो जो भाव आसता ते सगळें जें तागेलें समाधान आसा तें शांत हें शाश्वत आसा. आनंदी वृत्ती आसा ती शाश्वत आसा. शांत आसा, शांती शाश्वत शांती ताले आसा. आनी क्षमा शांती जे बरें दैवी गूण आसा ती ते सर्व तरेन तागेलो एक स्वभावाचो भाग बनला. ती वृत्ती जाल्या तागेलो अंतरंग तशी जाल्या ताका संत म्हूण येद. तेमी ताक्कल जाता, ताका एक मॅच्युरिटी आयिल्ली आसता. तेमी ताका दुराश आसना. दुराश म्हळ्यार म्हाका हेंची जायी तेंची जायी. करेक्ट, ही इज मॅच्युअर्ड संत, मॅच्युअर्ड. जशी आमी म्हणटा ती म्हानतार जावं नये जाल्यार ज्येश्ठ जावंका, ज्येश्ठ जावंका जाल्यार म्हानतार जावं नये. म्हानतार कल आसता तशी आकाशार केन्ना मरण येतलें म्हूण पळयता बसता तशी जावं नये. जाल्यार ज्येश्ठ जावंका. ज्येश्ठ दुसऱ्यांक सल्ल आयकता ती आनी मागल्यार मात्र हें दिता ती. तर ते मॅच्युरिटी संतांगेल कसली हें आमगेल्या हांणी सद्गुरूने खंय सांगल्या मॅच्युरिटी कशी जावंका म्हूण. परिपक्व आध्यात्मीक बैठक तांगेल जाल्लेली आसता. भाव स्वभाव स्वतागल भाव म्हळ्यार बैठक. थंय हृदयांतू पश्यंती स्थान तें म्हळ्यार आराम बैसून ध्यान लावन आमी स्वता लागींच पळोवची ती आमगेली बैठक. तर आमी स्वताक जज करता की हांव म्हगेल स्वता बदलचे कडेन लक्ष केंद्रीत जाता की ना म्हगेलें. हांव स्वता बदलका म्हूण. एखान तरी तांणी एकदम गोमटे दिल्या. ते सांगता ती गालिब म्हूण आशिल्लें
तो पाप है म्हणतालो, उम्र भर गालिब यही भूल करता रहा कि धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा काय. एक एक पण आमगल तशी जाता. आम्ही धूळ साफ करता ती आरशा वेळ धूळ साफ करता ती जाल्यार मगल तोंड डाकच कलकी लाग गेलो असं त्यांची त्या कांडेन दिसता म्हळ्यार आमकां लक्षांत येना. वो आयना साफ करता राहा तशी जावं नये. त्यामी ती तो परिपक्व म्हळ्यार कशी कश ताणें मेळयलें साधन कल मेळ्ळें ताका. तरी स्वता बदलचे कडेन ताणें आतां लक्ष केंद्रीत केलें. मगल खंय चुकता पश्चंती म्हळ्यार आराम बसून स्वता लेगीच पळोवचें, दुसऱ्याला पळोवचें ना. हां कडेरी त्यामी कल जाता बाकीच येता ती वता ती लोक कले करता ती ती तांगेल स्वभावा प्रमाण वागता ती. पयर एक सादिकेन विचारलें एक म्हाका खुशी जाली की तिगेलें एक हें येलें फीडबॅक की तें आयकतना आमकां बरें दिसता पाची तूं सांगिल्लें जाल्यार नंतर आचरणांत हाडटना नाना नमन्या लोक आमगे मगल आयुश्यांत येता ती आनी अगदी लागीं लेखतले तोंडायल तशी उलोवन वता ती. तावळे भयंकर दुख्ख जाता. हातूंतल्यान हांव कशी भायर पडका आनी कशें ताचो उपाय केलो कशें विचार करका विचारसरणी कशी जावंका. तरी हांव तिका म्हळ्यार समर्थानीच तिका सांगलें, समर्थानी वदोन घेतलें की तिका सांगलें पयलीं म्हळ्यार ही मगल खासा लेखतली येवन मगल इन्सल्ट करता ती खासा. आतां खासा म्हळ्यार दुसरें कोणें इन्सल्ट केल्यार ती तांकां हकलून लायतलशिली नाजाल्यार कलेपणी तांकां वाट्टे लायतली किंवां इग्नोरच करतलशिली. जाल्यार ही खास आसत म्हळ्यार ती आमच्यान ती इतली उलयतात म्हळ्यार ती उलयतले आमच्यान हें जाय न्ही इनवॉल्व जाय न्ही ती एंटेंगल जाय न्ही ती आमच्यान गुंतून पडनी प्रेमाने. प्रेम ना तिका म्हणून ती तशी उलयता. जाल्यार आमी म्हणटा तिजेर मगल भोव प्रीत आसा म्हण. हे प्रीती म्हळ्यार अंध प्रीती ही हाजे म्हणटात न्ही आसक्ती आमगेर प्रेमाची आसक्ती. मगल ती भयणी म्हणून हांव तिजेर प्रीती करपाची एक नमने असलो भाव आसता. हे कले कर्तव्य न्ही. खंयची जन्माची भयणी खंयची जन्माचे आमी अमर आत्मसती हो जर विचार केल्यार ते पश्चंतींत बैसून आमी आराम हाच सगळ्याचो विचार करता आनी त्या वेळार कळटा की खंयचीय व्यक्ती जशी आसा तशी तिका आमी स्विकार करूंक शिकता. ती तिका स्वभावा प्रमाण वागता हांव मगल स्वभावा प्रमाण वागता होय की न्ही. बाय कन्फ्युशियस म्हणटालो की ताणें एक कडेन एक डॉक्टरान एक बोर्ड बरोवन घाल्लो कले यू आस्क क्रेडीट आय नो गिव यू गेट अपसेट. आय गिव क्रेडीट यू नो गिव आय गेट अपसेट. बेटर यू गेट अपसेट बट बाय चान्स इफ वी मीट इट वील बी ब्युटिफूल. तशी केन्ना पूण आमी बरें वागचें चालू दवरका म्हळ्यार तांकांच कडेन दिसता की इतले आपण हें करता तिजेर कसलो फरक पळयना पडना. तें कलमिती तर ती दासबोध आयकता दासबोधांतलें हें जें तांणी शिकयल्लें आसा तें आचरणांत हाडूंक पळयता. तेमी ती निदान तिगेली चूक तिका कळ्ळी मगल खंय चुकता. तरी म्हाका वायट कला दिसता अरे चिमट काळ्यार चिकी दुखताची जाल्यार कितले वेळ थाय ते दुख्खीच विचार करता बशें. आमी ते सान्न चेडव कशी आमी सांज चेडवावर जावंका म्हणटा ती कशी जावंका चिमट काळ्यार दुखता बरोबर. तशी सान्न चेडा कले लागल्यार ते रडता रडले की नुस्तें ते पळय हात तुका तो पळय उंदूर धांवन गेलो म्हळ की ते उंदूर खंय गेलो म्हूण पळोवचें लागता. दूख विसरता म्हळ्यार दूख तितलें आसना तांकां सायकोसोमॅटीक डिसिजीस आसना ती अनुभवी म्हळ्यार अनुभवाचें ज्ञान आसता तांकां. दुखल्यार रडली दुखची बंद खरें दुखची जर जास्ती लागनीची तर दुसरे कडेन मन वळेल की ती समज जाली हांसच्या लागली परत. तशी आमी जावंका जी कितली वाटेल तशें कोणें उलयल्यार आयदर इग्नोर करचें ना जाल्यार आमी हें करता ताका विंगेन तेंच म्हणटा ती म्हळ्यार आमी भितर वचून पश्चंतींत आमगेलें नामस्मरण चालू दवरचें आनी आमी अशी कांय तांचलें पळोवन ती उलयतना की आमी भोव एटेंटीव आसा ती म्हूण दिसता. जाल्यार आमगे चेहऱ्याचेर विशेश कले आमकां दुख्ख जावंक ना. रडून आयल्यार तांचे मुखार केन्नाय रडूं नये ती आनी त्रास दिता ती. भायर वचून नंतर थोडे वेळ रडा ती पण तांचे मुखार रडची ना हें ठरोवंका. खरें म्हळ्यार आमी अमर आत्मसती आमगेल आमी राय आसत आमगेले मनाचे
तिवे तिगल मनाच राय असं, पण ती गुलाम जाऊन बसल्या वाटेल तशी वागता. तर हा मगल राये पण कल्ल्या सोड का, हा मगल राज्य सोड तोगू कल्या येऊन का तिगल लेवलाचेर नो जाल्यार ती शांतपणान तिगल स्वीकार करचो. तुका उलोवंक कशें उलयता वचत. खंयची व्यक्ती जशी आसता तशी तिगल स्वीकार करता. हें कल जाता परिपक्व अध्यात्मीक बैठक म्हळ्यार जे आमी पळयतात न्ही संत कशी संत जाता हें तो पश्चंतीन बैसून हें सगळें डेव्हलपमेंट्स करूंक पळयता. ही ताका साधना नुस्तें बैसून राम नाम घेवन नुस्तें न्ही, तर ताजेर तें इतलें प्रेमान घेवंका की सगळ्यांत आमकां राम दिसच्या लागका. आनी एक एक खंयकल जाता प्रत्येक जाण तांगेल दृश्टीन आमी विवेक करता म्हळ्यार कळ्ळें ती तशी व्यक्ती वागता असं तिगल दृश्टीन ती बरोबर आसतली. हें जर लक्षांत दवरलें न्ही तरी कल जाता आमकां जास्ती वायट दिसना. तिगल स्वभावा प्रमाण ती वागता असं. आतां एक सुण्याक तूं म्याव म्हण म्याव करता तो ना, तागल वागण्याची भाव करचीच. त्यामुळे ता व्यक्त जावची ती पद्दत आसता गली. वी हॅव टू एक्सेप्ट. तशी केल्यार वायट दिसना. तशी आमी विसरचें म्हळ्यार कोणें वायट वागल्यार तांगेले वायट गूण विसरचे ही सुद्दां एक कल आसता. ती कशी जाता फॉरगेट अँड फॉरगिव. इफ यू फॉरगिव देम यू फॉरगेट. इट इज वायसे वर्सा. इफ यू फॉरगेट वी कॅन फॉरगिव ऑल्सो. नाजाल्यार तें मनांत साठून न्ही एक दिवस ताजी शीटी वाचच्या लागता. आनी कडेरी आमी कोणाले थंय अपेक्षा करची ना. तांणी जावन कले दिल्लें ना सुद्दां म्हणना, तांगेलें मन दुखोवचें ना, पण तांणी हें करका मगल कले जालें तांणी बरें म्हणका, तांणी आपणें केलेलेंच हें म्हूण अशी कितलें बरें जालें अरे तांणी थँक्स सुद्दां दिनी ती. इतलें आपणें केलें थँक्स सुद्दांय दिनी ती. म्हळ्यार थँक्साची अपेक्षा आमी करतात न्हय ती अपेक्षा करची ना. निरपेक्ष दिवंका आमी ते संत तें करतात ते जेन्ना दिता ती आमचे थंय कसली अपेक्षा करना ती. आमी सान्न चेरडाले थंय कसली अपेक्षा करता ती. आमी तांकां प्रीत करता ती, तांकां मोग करता ती, तांकां न्हाणयता ती, स्वच्छ करता ती, तांकां खावच्या पिवच्या घालता ती, तांगेले शी सू काडटा ती, आमगेले हात बरबटून घेता ती. जाल्यार ते चेरडाले थंय कसली अपेक्षा करतात वय ते चेरड तरी अगदी सांज चेरड तरी हात सूक सुद्दां कळना. आमी ते चेरडा धोवन मोग करता पडटात. तशी आमगेले संत आसता ती. ते स्वता फक्त दिवची गोतू तांकां घेवची गोत आसना. तशी कोणाले थंय आमी कसली अपेक्षा करची ना. आनी आमी जे कांय करतात न्ही ते आमगेले बऱ्या खातीर करतात. दुसऱ्यांचेर उपकार करना ती. उपकार केन्ना करता ती आमी उरलो उपकार म्हळ्यार कळ्ळें फक्त परमेश्वर उपकार करता. आमगे लायकी नासतना सुद्दांय जे आमकां मेळटा ते आमचे देवान केलेले उपकार आसात. आमी कशी पुणी वागता ती तरी देवान आमकां जिवंत दवरल्या. कितले लोक नास्तीक लोक म्हणटात आमी देवाक मानना ती म्हण ते जे माननात म्हणटा ती तांकां आपण मानना म्हूण जर देवान म्हणलें कल जाता. एक क्षणां ते वर्सान वर्स हें सांगता आसता ती देव म्हाका हांव देवा मानना तरी ते देव पेशंटली तांकां सहन करता. तांगे श्वास चलयता भितर बसून. आनी एक दिवस अशें येता जर देवान ठरयलें तो म्हाका मानना जाल्यार हांव ताका कसलें मानका म्हूण जर ठरयलें तरी कल जाता लगेच हें डेथ सर्टिफिकेट जाय म्हूण ही इज नो मोर बक्क जालें गेल्लो श्वास. तशी जावच्या शकता. तेमी ती तशी जावं नये हाचे खातीर देवाक हें मानकाचें. संत लोकांक देवाचेर प्रचंड श्रद्धा आनी विश्वास आसता. आनी आमी जे जे कल करता ती तो परमेश्वर आमचे थंय करून घेता. आमी करना ती आनी आमगेले बऱ्या खातीर आमी तें करता ती. म्हळ्यार आतां हें दासबोदाचें समर्थ करून घेता असत हांव कलें म्हळें जायद म्हूण कल्या म्हळें मदें बरें नाशिल्लें तरी म्हाका ताची ओड लागली कलमीत ओड लागली. हें मगल बऱ्या खातीर हांव करतस हाजी जाण येता ता वळी आपोआप हातांत निश्काम सेवा घडटा की आमचे खातीर आमी करता आसत. आमी कोणाचेर उपकार करना ती. तुमी आयकया ती ना आयकया ती श्रोती कितलो आसा ती वी आर नॉट बॉदर्ड. अशें सगळें आमी कितलो हुशार आसा ती हें सगळ्यांक कळका असली भावन बिलकूल आसना. हो अट्टाहास आपोआप गण पडटा. आमी कोणा लागीं दुसऱ्या तुलना करनात. कला म्हळ्यार निसर्ग नियम हो आसा की विविधता.
सगळे कडेन एक झाडां इतले पान आसत, एक पान दुसरें पान वरना वय की न्ही. खंयचेय जवळ चेडूं म्हणटा ते एका वर दुसरें आसना, अजिबात आसना. मस्त पण कल्लेपणी फरक आसताच. तरी तश तो हगूर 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 अशें कोण कोण न्ही आमकां दिसता सगळ्यांत बरे गुण आसा ती ते आमी टिपका ती. हें कल खातीर सांगता असं, संत कशी संत जाले हें कळका ते मध्यमान तूं बैसून अनहत नाद आयकता ती. आणि ते आयकत आयकता पश्चंतीन तूं मध्यम न्ही पश्चंतीन बसता ते हृदयान तूं आराम स्थान घेवन बसता ती. आणि थंय स्वताक पळयता ती की मगल ही अशी अशी जाल्ल्या की ना, मग स्वभाव बदलता आस की ना, हां शाश्वत समाधान म्हाका मेळता आस की ना. तें हांव कितले वेळा अपसेट जालो. स्वामीजी म्हणटाले, स्वामीजी मस्त पण म्हणटा ती की हांव नवीन आयले तावळी मस्त कोप येतालो आपणाक, कशीपणी वागतात लोक, कले तांकां शिस्त ना हें ना, भयंकर कोप येतालो खंय. तर कड्डेर कड्डेर हगूर हगूर आपणें साधन सुरू केली तावळी आपणा कडेन पयरी 15 पंत कोप आयिल्लो, काल म्हाका 10 पंत कोप आयलो, आज 8 पंत आयलो. म्हळ्यार तुमी सुधारली वे, पब्लीक सुधारले वे. तर ना, पब्लीक आसा तशी आसा, वागणी तांगेली तशीच आसा. मागीर कशी तरी आपणागेल हांव तूं बदल जाता, स्वभावान बदल जाता स. हां तशी तो साधक शिष्य जाता, कडे सिद्ध जाता, हां संत जाता, हां ह्या पदवीक पावता. आणि त्या वेळार आमकां परमेश्वराचो संदेश आसा न्ही तो हगूर हगूर कळचा लागता. कसलो प्रॉब्लेम आयला बा, शांत पश्चंतीन तूं पळोवचें, स्वता कशें पळोवचें अशेंच प्रॉब्लेम आसा देवा कल करूया दम. आणि शांत बसले की ते लॉकाक सुद्दां गोदरेज लॉकाक सुद्दां 3-4 चावी आसता ती, तर सगळी चाव्यो म्हळ्यार तांची उत्तर कली ताका उपाय केले हें आमकां एक एक सुच्छा लागता. मागीर एक एक विचार करून लावचे व्यवहार, व्यवहार व्यवहारान सोडोवचो जाल्यार ताजी सुद्दांय आमकां मनांतल्या मनान देव मदत करता. हां आणि अशी जाली की इतलो आनंद जाता की ह्या एकांतान शांत बसची एक आवड लागता, ओढ लागता. तितलो वेळ जालो की बसका शांत बसका, तावळी कोणेय आमकां डिस्टर्ब केले तरी काय आमकां त्रास जायना ताजो, आमी बैसून रावता ती. आणि निखळ शांती आनंद जावंक आमकां हाजी ओढ लागता. एक फन मगल कोणाकी आमकां रिलेटिव्ह कल कर कसो करची गो, एकली पडली हांव म्हण रडता रडता. तशी उपयोग ना. एकली पडचें आणि एकाकी एकाकी दिसचें, एकली पडचें म्हळ्यार एकाकी दिसचें जाल्यार एकांत आवडचें लागता. एकांत म्हळ्यार एकडेने बसका, शांत बसका अशें वाटचें लागता. तावळी इच्छा कली आणि गरज कली. आतां म्हाका गरज कसली आसा तें म्हाका जायचें जाल्यार हाजी इच्छा ताजी इच्छा, हांतलें हें स म्हाका जाय, तांतलें तें स म्हाका जाय ना. हां अशें म्हणटना म्हणटना गरजेक जर परमेश्वर सगळें दिता तावळी इच्छा आपोआप सुट्ट वता ती, सुट्ट वता ती. आणि आमी आनंदाने नामांत काम करूं लागतात. प्रेझेंट टेन्स, प्रेझेंट टेन्स. तशी वेळार तांगेल स्वभाव सुद्दां देवालो देव बसला न्हय तांगेलान तूं, तांगेलान सुद्दां विचित्र वागतात वय पण मस्त पण बरी सुद्दां वागता ती. तें कल्ल्याक आमगेलें लक्षां वचना म्हूण तांगेलें बरें वागच्याचेर लक्ष केंद्रीत जाता. आणि तें आमी हगूर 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 ताण घेवचें लागता ती. सांगचें कारण कल्लें की आयचे हातूं मना श्लोकांत तांणी दिल्या अशी खरी वृत्त जो संत, जो मनुष्य साधक आसा तो संत कशें जाता की तागेल वृत्ती तो शाश्वत करता. तेमी ताका दुराश जायना, ताका निराश जायना तो. हां जो नवे दैन्यवाण मगल हांत देव बशिल्लो आसा आनी म्हाका इतलो जर मदत करता तो, व्हय दुसऱ्यांनी म्हाका गरीब आसा, दुसऱ्यांनी म्हाका पिस आसा म्हळ्यार हांव कल्ल्याक हें करता. हां तेमी उपाधी देहे बुद्धी ते वाढविते, परी सज्जना केवी बांधू शके ते. सत्जन म्हळ्यार सत्य, सत्य ज्या जानाल्याक आसता की ते सज्जन. हां सत्येन जीवते जिव्यते. उपाधी ही उपाधी म्हळ्यार कल्लें म्हाका भायर धांवता मन, हें करचें आसा तें करचें आसा, हें जाय तें जाय, पुराय उपाधी तें कोणा जाय म्हाका जाय. हां म्हाका गरज ना जाल्यार इच्छा आसत तांगेल घर कितले गोमटे कपाट आसा म्हाकाय जाय हांव वचून हाडका. हां आतां तुमकां गरज म्हळ्यार कल्लें एक बाबा वायट जाल्या, गंज खाल्या, पुरे ताणें दवरलें सामान वायट जावन गेलें, तावळ दुसरी घेवची खबर विंगडी जाल्यार केवळ अरे कोणें गेस्ट केन्ना पूण आयल्यार कल करचें म्हणून घेतलें. अशें कोर न्ही
आमी हें करता ती तशी ना जाल्यार ते सज्जनाक देह बुद्धीचे सना म्हळ्यार हांव म्हळ्यार देह अशी दिसनाची त्या देहा भायल्लेच आसता ती आनी ते तांगेल वृत्ती संत मनाने बाह्य वेशान न्हय संत हे शाश्वत पदारूढ जाला तोच संत जालो तो भव स्वर्गादी सुखांचो लालची आसना दुराशेचो सूण जालेलो आसना आशेन पळय सुणी लोळटात खंय खंय वचून म्हाका दिने बिस्कीट दिने अशें आशेन पळयता ती मालका लागीं तशें आसना तो भुकेलेलो आसना कळ्ळें म्हळ्यार तो तृप्त आसता शाश्वत समाधान ताका मेळ्ळेलें आसता ताका तृप्त आसता आनी जेन ताका भूक लागता अन्न वस्त्र निवारा पुरे योगक्षेम वहाम्यम हांव कल दिता तुका देवा म्हाका कोण विचारलें तूं देवाल मस्त करत न्ही कल करता गो तूं देवालें म्हणून हांव म्हळें पयलीं तर हांव मस्त करना आनी दुसरें म्हळ्यार हांव खरें म्हळ्यार कलेच करना कारण देवूच म्हजे खातीर सगळें करता आसत म्हाका केन्ना कल इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता की फक्त हांवें कबूल केलें वय तुमी दासबोदान बैसून उलोवन घेतात न्हय तरी हांव बैसून उलोवन हें तुमगेलें सांगणें इतर लोकांले थंय पावयता हें जेन्ना एग्री केलें तो फुल्ल इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवचें काम तांगेलें म्हाका योग्य आयुश्य दिवचें काम तांगेलें योग्य म्हाका उलोवच्या जावची तितली ताकद दोळे दिसची तितली ताकद ही तांणी दिल्ली हांव कोण म्हणून तांणी दैन्यवाणी बिलकूल दिसना सामान्य लोकांगेली उपाधी तांगेली देह बुद्धी वाडयत आसता म्हळ्यार तांणी मळमळलें पयस कमायलो आनी कमायलो व्हड फ्लॅट घेतलो गाडी घेतली आनी व्हड गाडी घेतली अशें सगळें हांव तूं उपाधीन कल जाता मगल गाडी मगल प्रॉपर्टी मगल शेअर्स मगल पैसो मगल घर मगल चेडवं मगल नात्र कितले बुदवंत अरे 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 कल्ले हेंच ना गांवांत मस्त बुदवंत चेडवं पडलें ती सगळीं आमगेली नात्रां वाऱ्यां कले दिसना ती तशी जेन्ना दिसतली न्ही म्हाकशी तशी एक काळ आशिल्लो आमी तालमकी वाडींत आशिल्लीं सांग चेडवं कोणालेय कान कोणें धरतालीं कोणेय कोणाल फाटींत रट्ट घालताले वायट गुण केल्यार गौजी मारताले कोणा गेले पेरंट्स जर आमी तक्रार केली ताणें म्हाका मारलें म्हळ्यार उलट तूं कल केलें म्हणून पयलीं विचारतालीं ताका फुल्ल हें सपोर्ट आशिल्लो की वय कल्या म्हळ्यार आमगेली एक फॅमिली तशी आमगेली त्या संतांगेली न्ही फॅमिलीची इतली व्यापक जाता की ते संत स्वरुपाकार जाता ती जशी हें परब्रह्म सगळे कडेन पसरल्या संत तशी स्वरुपाकार आमी जायना पळय आमकां कसली उपाधी म्हूण व्हरना आनी आपोआप एक नमुन्या वैराग येता हें असार आसा मेळना जाल्यार हरकत ना मेळ्ळ्यार घेवया नाजाल्यार जावंकाची म्हणून ना अशी नमुन्याची एक आमकां हें जाता ती अध्यात्मीक बैठक तशी जाता आमगेली तर ते लोक सिद्ध जाता ती तांणे सांगल्यार सज्जन कोण सिद्ध कशें जाता दासबोधान मुखार येतलें तें 8वें समासांतून सदा स्वरूपानुसंधान हे मुख्य साधूचे लक्षण जनी असोन आपण जना वेगळा इत्याक येथे कारण अंतरस्थिती अंतरीच पाहिजे निवृत्ती अंतरान निवृत्ती जावंका वैराग घेवंका अंतर लागले भगवंती तोची साधू आशा धरिता परमार्थाची दुराशा तुटली स्वार्थाची स्वार्थ वर्णी परमार्थ जावंका हें ध्येय म्हाका शाश्वत आनंद जाय हें ध्येय म्हाका श्रीरामांत एक जावंका रामतत्वांत हें ध्येय मागीर नैराश्य त्या साधूची वळखण नैराश्यता म्हळ्यार निराश जावन बसचें न्ही तरी वैराग्य जे हें मेळ्ळी आसो नाजाल्यार तरी तें केन्नापुणी दीस टू शॅल पास हें आनी स्वरूपी लागता बुद्धी तुटे अवघीच उपाधी या कारणे निरुपाधी साधू जन कळ्ळें तरी नसे व्हय अशी सगळ्यात हान तूं हे राष्ट्रसंत कितले नमुन्याचे संत जावन गेले तुमकां सांगता मग एक प्रापंचीक संत असतात प्रापंचीक संतान सुद्दां म्हळ्यार लग्न जालेले प्रपंच करून नाशिल्ले तांतूय नमनमन्या संत असतात संत तुकाराम आशिल्लो तो कशें आशिल्लो बरे झाले देवा निघाले दिवाळे बरे या संसारे पिडा केली बरे झाले देवा बाईल कर्कशा झाली दुर्दशा जनामध्ये ज्या नांती वाटते तसता घाली इन्सल्ट करताली त्या चेडवांक धरधरी काय तुझा इट्ट्या म्हणटा इट्ट्याक शिव घालताली आनी हाण ते चेडवांक तापय चेडा हाण तिणें ते विठ्ठलाल हाजेर पांयार अशी बिसाटून उडयल्या असले नमुने ती बायल मनूश आशिल्ली सवताली समजी तशी एक आशिल्ली तरीके ताणें देवा बरें जालें म्हूण म्हळें कल्ल्याक
तरी बरी या दुष्काळे पिडा केली. दुष्काळान पीड केली म्हणून तुदल्या मग लक्ष गेलें देवा, तू म्हाका कितलें दिल्लें, म्हाका शाश्वत सुख दिल्लें, ताका कारण तूं आसा. तशी संत एकनाथ हे ब्राह्मण वंश हातुले कुळांतले आनी अगदी बरेच बोचड जनार्दन पंतावर गुरू तांकां मेळ्ळे. तांणी वायटच केन्नाय तांगेलो आवज बापूस उपजतनाच्या आवज बापूस गेली, आजी आज्यान सांबाळ केलो तांगेलो आनी ते धांवन वचून जनार्दन पंतांगेल चरणाक लागले आनी संत जाले एकनाथ. आतां तांगेल बायल इतली सुगरण आशिल्ली की कितले लोक या होती, ती तांकां रांदून वाडटाली बेजार नासतना, तांगेले सगळें पळयताली ती. आनी कड्डेर कड्डेर तिजी ती मनुश्य देह न्ही जायना जाल्यार प्राय जावंची आयली. तावळी स्वता देव श्रीखंड जावन येवन तांगेल घरा पुराय तिगेलें काम करच्या लागलो. आतां तशी आमगेल घर एक श्रीखंड आसा. म्हाका बरें ना जालें म्हणून दुसरो दिवस म्हाका श्रीखंड मेळ्ळो, देवान दिलो. ती पुराय आमगेल घरचें काम करता. तातूंत जीव आनी जिवी म्हूण आसना, सगळ्यांगेलो एकच आत्मा आनी तो बरो आत्मा. तातूंत जेंडर हें आसना, कळ्ळें. देवान दिलेलो जो श्रीखंड आसा तो सगळें करतालो. कडेन एक नरसी मेहता बाब तान्ने हाणें म्हळें, तुकाराम म्हळें, एकनाथांनी तेंच म्हळें की देवा कितलो तूं उपकार केलो म्हजेर, कितली बरी बायल दिल्या आनी मग सगळो संवसार कितलो बरो करून चलता. तेमी ती देवा हांव तुगेलें एकदम ऋणी आसा म्हण. तशी नरसी मेहता पाप बेग्गे तागेली बायल गेली तर तो म्हणटा तूं जर बायल मगल आसतलशिली ती बरी आशिल्ली जाल्यार तिका म्हणून तूं घेवन वचूंक दिसता. कल्या म्हळें हांव बायलेन शिरकून पडत म्हण. जें केलें तें बरें केलें देवा. कल्या म्हळें म्हाका वैराग्य आयलें ताजे मिती आनी म्हाका तुगेलें महत्व कळ्ळें म्हण. अशी तर थोडे संन्यासी आसता, ती संन्यासी आसून सुद्दां प्रपंच करतले आसता ती. जशी आमगे समर्थ रामदास स्वामी चिंता करी तो विश्वासी राष्ट्र संत ते सबंद राष्ट्राच प्रपंच केलं तांणी. तशी एखादी अवलिया आसता, ती अवलिया म्हळ्यार कळ्ळें पिश्यावर वागता ती, पण मनांत अंतरस्थिती सगळे संतांगेली एक हें लक्षांत दवरता. तेमी ती तरी सज्जन म्हळ्यार अशें आसता आनी असले खंयचे पूण एक सज्जनाक आमी शरण वचका तावळ ते आमकां आत्मज्ञान करून दिता ती. म्हणून हांगा आतां तो परत वाचच्या श्लोक. करी वृत्ती जो संत जाण, दुराशा गुणे जो नव्हे दैन्यवाण. अयो पाप अशी म्हणची परिस्थिती केन्नाय येना. संत तुकारामा बद्दल पाप म्हणून कोणें म्हणनाशिल्लें. उपाधी देहे बुद्धी ते वाढविते, परी सज्जना केवी बांधू शके ते. जय जय रघुवीर समर्थ. आतां आमी दासबोदाल्या वळया. भोग आमचो दासबोद असो गेलपंता 8वें दशक आनी 7वो समास चालू आशिल्लो. तरी परत तेंची किता दिसा होतो मोक्ष तेची कथा श्रोते दक्ष होऊन ऐका. तर मोक्ष म्हळ्यार कळ्ळें कशें कळचें की मोक्ष म्हणजे मोकळा जाला. जो संत संगे कैसा लाधला तेही ऐका. प्राणी संकल्पे बांधला, जीवपणे बद्ध झाला, तो विवेके मुक्त केला साधुजनी. जीवपणान बद्ध जालेलो तो म्हळ्यार पयली उंटागेल काणी सांगिल्ली ती परत सांगना, हांव कितली पण सांगची, लक्षांत दवरका. तरी तो हांव जीव, हांव शिव न्हय ह्या भावनेने ताणें स्वताक बांदून घेतल्या त्या उंटावरी. आपणाक संकल्पाने हांव ह्या जन्मांतून मागची जन्मान दान करनीशी दिसता, आतां थोडेशें दान करया तर मुखाल जन्माक म्हाका तें फळतलें. म्हळ्यार मुखाल जन्म विकत घेतलो ताणें तशें म्हण न्हू, तो संकल्प कर न्हू. तर तया नांव बांधला, तो जीवपणे बद्ध जाला, जैसा स्वये बांधून कोसला मृत्य पावे. आमी कोसल जावचे की भ्रमराचे हें जावचें. कल म्हणटात ताका अळी जाता न्ही, सुरवंटाचें हें जाता कळ्ळें, फुलपाखरू जाता. आनी हांगा जे सिल्क जाता, सिल्क ताजे सिल्काचे एक कीड आसता. तो कीड स्वता आंगान थावन तंतू हें करून गुडलावन तो भितर शिरकता आनी शिरकल्यार ताका भायर येवचें कळना. कल्ल्याक ताणें संतांगेल संगती करनी. तेमी तो आपणाल्याच विचारान गुंग जावन हांव शिरकला म्हाका बांदल्या करून तो कायम ते तंतू सोडत वता आनी तो कोश वाडत वता
आणि एक ठरावीक हाक गेले तो कीड थंयच पडला त्याच अवस्थेन तूं ताज्यान कसलो फरक ना. वयर आनी खूप मंडूक वृत्ती म्हाका हांगाच रावचें स म्हाका बांदून घालें हांव कल करूं हांव कशें भायर येवं अशें. आनी ते किड्याचे ते हे आसतात न्ही ते कोसला म्हळ्यार ती घरटी सिल्क तयार जाल्ले ते काण न्हू तो सिल्क करतलो मॅन्युफॅक्चरर तो काण हुवन उदकांत उकळटा उदकांत ते घालता तो किड्याक कल जातलो पाप तशी मोरून वता. व्हेरेज जो भ्रमर किटक न्याय म्हणटा ती तो भ्रमरू आपणा गेले जो सुरवंट आसता ताका भ्रमर करचें ताका फुलपाखरू करचें म्हूण सांगून ते सुरवंट सुद्दां तागेले भोवती कोश करून घेवन बसता. जाल्यार हो ताका सतत सांगता सतत फिन सांगता तूं नुस्तें हें न्ही तूं फुलपाखरू आस पळय तूं पाक येतलें पाक येतली खरें तुका भायर पडूं जाता ते कोश थुंटोन तूं भायर पड तूं कितलो गोमटें फुलपाखरू आस तुगेलो रंग सगळ्यांक आवडटा ती तुका मोव मेळटलो सगळें तुका हें खावचें मेळटलें अशी सगळें सांगून शेवटी त्या गू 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 हांतू तो चिंतन म्हणून ताका आयकता. जशी अभिमन्यूक आयकलेलें कृष्णान सांगिल्लें चक्रव्यूह भेद कशें करचो म्हणून भितर कशें वचचें म्हणून पण दुर्दैवान भायर कशें येवचें तें ताका सांगिल्लें नाशिल्लें म्हूण तो भायर येवचें शकना. पण हो तशें न्ही ते चक्रव्यूह भेद करून भायर कशें येवचें सम आयकता आनी येत्त तो फुलपाखरू जावन येता गोमटेंची तेव्हा दोन हांतू. तर आमी कोण जावचें आमी कोसले जावचें की फुलपाखरू सुरवंट जावचें तें आमी शरण वचका तैसा तरी आतां आमी पुढे काही दान करू पुढल्या जन्मास आधारू तेणे सुखरूप संसार होईल माझा. पूर्वी नाही दान केले म्हणून दरिद्र प्राप्त झाले आता तरी काही केले पाहिजे की म्हणून थोडेशे दान दिले एकलेपणी थोडे पैसे कोणाक कोणी दिले आणि कोटी गुणान मेळतले मुखार जन्मान तुम्ही खाईन पुढील जन्मी तरी अशी तो आपण स्वताक बांधून घेवन तो ते कोसला करून घेता आणि पाप मरून वता तशीच. आणि एक पण मरचे न्ही आत्महत्यार तो जन्मोजन्म मरता तावळी ते नरदेहात ताका दुर्लभ असो तावळ हांगा आमी कल करका तरी आमगेले ते प्लव म्हळ्यार मायेचे बोटींत बसका आणि कल्ले गुरू कर्णधार करका कर्णधार म्हळ्यार सुकाणू घेवन तो उबरता अशी एक फावट मस्त वादळ जालें आनी इतलें वादळ जालें की ते बोटेत बुडतशी जाल्यार तावळी गोंदवलेकर महाराजांक सगळ्यांनी धाव केलो तर ते थंय आशिल्ले थंय ते उबरले दोन पांय अशें करून घट्ट उबरले कसलें जायना आनी ती स्थिर जाली बोट. थोड्या वेळान वादळ रावलें तशी गुरू कर्णधार म्हळ्यार कॅप्टन करता आमी तावळी वार सुद्दां गुरूंगल प्रभावान वार सुद्दां आमकां अनुकूल येता म्हळ्यार देवाल कृप सुद्दां आमकां अनुकूल जावन व्हांवचें लागता आनी आमगेलें नांव समज परब्रह्मादिकान वत्ता. तरी आतां हांगा तांणी दिल्या पण आमीची कोण पुण्याचा संग्रह हो जे पुन्हा पाविजे नरदेहो ते सांगता ती मुखाल जन्मात हांव हें करतलो म्हणटलें न्ही तूं देवा आत्महत्यार आसतू तूं स्वता आत्म आसून देव आसून सुद्दां तूं स्वताक मारून घेता आत्महत्यारा कल्या म्हळ्यार नरदेही ज्ञाने विण कदान चुके जन्म मरण भोगणे लागे दारुण नाना नीच योनी रीस मरकट श्वान सुकर असले सगळें तुका जन्म मेळटले आनी आतां तुका लाज दिसना हांवें की तुका परत मनुश्या जन्म मेळटलो हें म्हणूक तूं इतलो वायट वागतस सगळ्यांक वायट वागयतस आनी तुका दिसता आपण दुसऱ्यांक त्रास दिवन देहाच्या हातूंत आपण गर्वान वागून आपणा परत मनुश्य जन्म मेळटलो अजिबात मेळच ना तरी ऐसे मूर्ख अज्ञान जन केले संकल्पे बंधन त्यामी तो कल जाला तो आत्म न्ही हांगा देह बुद्धी तो जीव जाला आत्मबुद्धी आशिल्ली ताका जीव बुद्धी जाल्या हांव जीव म्हणून घेतो तर तो शत्रू आपणासी आपण होऊन ठेला तरी आत्म समर्थ सांगता ती आत्मा एव ही आत्मनः बंधू आत्मा एव रिपुः आत्मनः आत्माची आपणागल बंधू सोयरो आणि आत्माचे आमगेलो शत्रू म्हळ्यार आमी कशी वागचें आमी स्वताक आत्मरूप समजता ती की आपण देहरूप समजता ती देहबुद्धी आस की आत्मबुद्धी आस हाचेर अवलंबून आस
आणि देह बुद्धीची आत्मबुद्धी जाऊन का जाल्यार कल करका ऐसे संकल्पाचे बंधन. हा देहूच असं, हे संकल्प असं तुम्ही स्वतः बांधून घेतल्या त्या उंटावरी. थंय ते उंटागल माहुतान बांधिले हांग तुम्ही स्वतः. आणि कल जात गो तसं वर्सानुवर्स तुम्ही जेन्ना त्याची विचारान थंय असतात न्ही, तुमकां गुरून येवन सोडेल तरकेय तुमगेल सगळे स्नाय सगळे हे सांधे असे आखडलेले असतात की यू कॅन नॉट मूव. हल्लूक जायना तुमकां. कल्ल तुम्ही उठयतल मनाने, तुमगेल मनाक बांधून घालेन तुम्ही. तसले वेळा कल करका जशी फिजिओथेरपी करतात न्ही, असल्याक सांधे दुखी फिजिओथेरपी असता. हांव त्या स्वानुभवान सांगता, फिजिओथेरपीन सगळे रोग बरे जातात. तर फिजिओथेरपी एक्सरसाइजीस म्हळ्यार कसले मनाचे एक्सरसाइजीस करता ती. सांगिलेंच आयकूंका, विश्वास दवरका, श्रद्धा दवरका परमेश्वराचेर मात्र न्ही आमगेर गुरूंचेर. ते सांगतात न्ही म्हळ्यार जातलें. तूं म्हणटा न्ही म्हळ्यार जातलें. पयलीं आशा भोसलेने गोमटे सांगिल्लें आमकां की एवॉर्ड मेळटा ना, तिगेलें भाशण आयकलें हांवें. इतलें गोमट सांगलें की लता मंगेशकरा सांगा तिजे पेक्षा सान ती वताली. तीन सांगलें, लतान सांगलें बघ आशा, हे आई वडिलांचं पाय धुवून त्याचं तीर्थ प्यायला पाहिजे, ते चांगलं असतं. हो का, बरं सांग. मग आण कप बशी घेऊन ये. कपांत उदक घेऊन एक बशी घेऊन येयली. तें उदक घाल्लें आणि आता घे हे पिली. पी म्हण की पिली. म्हळ्यार इतलं विश्वास, इतली श्रद्धा. हे असं केलं की त्यांच्यातलं चारित्र्य आपल्यामध्ये येतं. ही जी बुद्धी असं, ही बुद्धी तिका तिगल भयणीन गुरु जावन तिका दिली. गायन ज्ञान तीन दुसऱ्याला थंय मेळेल आसतलें, पण ही जी आत्मबुद्धी असं, हे जे संस्कार असत बेसिक संस्कार, ते तिगल हड्ड भयणीन दिली. कितलें तिने आत्मीयतेन सांगलें म्हगेल भयणी अशी आशिल्ली. गायना बद्दल तीन जास्ती उच्चार कर न्ही. तिगल गायन तर सगळ्यांक गोत असं, त्या भयणीगल लता गले. जाल्यार हे जे संस्कार असत, कशी आवज बापूस बद्दल तिगल प्रेम, तिगल हे चेडवांक कशी शिकयली तिने, कशी व्हड केलें. बापूस भोव बेगी गेलो, कशी सगळ्यांक संवसार सांबाळ्ळो, कितली सान्न प्रायरी कशी केलें. तेमी हे सज्जन लोक अशी बैसून राबनात, ते सतत कार्य करत असतात. आत्तानी सांगलें ऐसे संकल्पाचे बंधन संत संगे तुटे जाण, ऐक तयाचे लक्षण सांगिजेल. आत्तान सांगलें हे देहबंधाचे शरीर कशी सुटची. विवेक म्हळ्यार एक्च्युअली कल करचें. तुमगें शरीर कल्ल्याचें जाल्ल्या तें पळयात. आनी तूं कल्लें आस पांचा भुतांचे शरीर म्हळ्यार जड असं, पृथ्वी आप तेज वायू आकाश, हे पांचय आसतना तूं पांचा भुतांचे शरीर निर्माण जाले सचराचर. आमच्या शरीरान कल्ले असं हाड, मांस आणि कसले म्हळ्यार अवयव असत विंगड. पोट्टाचें कसं यकृत असं, स्वादुपिंड असं म्हळ्यार हे कसलें गॉल ब्लॅडर असं, किडनीज असं, ती सगळें असं, नाक दोळे सगळें असं. हे पुरें जड. पृथ्वी आप वल्ले सगळें असं, कसले वल्ले असं. तेवें तांणी लास्टान सांगलें सूक्ष्म भूत आणि स्थूल भूत, वय की नाही. हे सगळ्याच विवेचन जाल्ल्या तशें वल्लें प्रवाही अशें जें आसा तें आप. तेज म्हळ्यार कसलें जें दिसता आमकां प्रत्यक्ष आनी जें उश्ण दवरता. गरमी आसता तांतूं शक्ती आसता, तें कसलें तेज. तेज म्हळ्यार दोळ्यान दिसता तें तेज. तशी प्रकाश हें तेजाचें. हें सूर्य तेज. आमगेल भितर जें कंबशन आसता, आमगेल आंग गरम आसता, तें गरम अशें हें तेजाचें. हें तशी तेज. वायू म्हळ्यार कसलें आमगे सगळे संस्था तोंडान घालेले भायर पड सरी एक जाग्यार थावन दुसरे कडेन अशी व्हरत वता. कोण व्हरता? वायू व्हरता. ते विंगड कार्या विंगड वायू तशी तो व्हरता. तशी आनी मागीर आकाश म्हळ्यार एक हात खिचून पडना ती. तुमकां सांगता मनुष्य एखाद बेडरिडन जालो न्ही, बेडरिडन जालो की तो ताका बेडसोर सुद्दां जाता ताका जर हालय न्ही जाल्यार. कल्ल्याक तो कपडो हांतुला कपडो आनी ताजो स्कीन एक जावन पडटा आनी ताका अशी सरकोन ताजो स्कीन सुट्टून येता पुरें एकदम पेनफूल अशी. तशें आमगेले भितर सुद्दां जावंचे शकता आशिल्लें. इतले बारीक बारीक केंसाच पेक्षा 1/7 आमगेले कॅपिलरीज आसत जाल्यार आनी तांथान रगत व्हांवता असं.
म्हळ्याकले आणि तें गरम रक्त व्हांवता म्हळ्यार तांतू तेजस आपस व्हांवता म्हणून जड असं कॅपिलरी जड तांथान ते पातळ व्हांवतस तरी के इतले बारीक एक्का एक खिचून बैसना ती तांतू स्पेस असं तांत अवकाश असं म्हळ्यार आकाश तत्व असं अशी तांणी सांगल्या हें अशी विचार करा ती हे पाचा भूतांचे शरीर निर्माण झाले सचराचर प्रकृती स्वभावे जगदाकार वर्तो लागे जगान सगळीकडे हे पांच भूतांची डान्स करता असती नाच रहे तांडव देह अवस्था आता हांगा 8 प्रकारचे तांणी सांगल्या तत्व 8 नमुन्याचे असती देह अवस्था अभिमान स्थाने भोग मात्रा आणि गुण शक्ती ही झाली 8 आधी करून लक्षण चौकुटी तत्वांचे आता हांगा तांणी सांगल्या की चार देह खंयचे स्थूळ सूक्ष्म कारण आणि महाकारण हे चार देह हां स्थूळ म्हळ्यार आमगेले हे भितरले सूक्ष्म तत्व जी असतात दिसनात पण असता ती खंयची खंयची संस्था कशी काम करता हे स्थूल सूक्ष्म तशी कारण आम्ही कल खातीर जन्म घेतला कल्ले कल कारण कारण म्हळ्यार रॉ मटेरियल ताजें आसता हां आणि महाकारण म्हळ्यार कोण घडयले देह कोण घडयलो कशी घडलो ते महाकारण हे चार देह तशी चार अवस्था खंयच्यो हां आयदर वी आर स्लीपिंग ऑर वी आर सीइंग हें कले सपन पळयता ती नाजाल्यार आमी जागृत आसता ती आणि हे तिन्नी नसता त्या वेळेस एक साक्षी भाव संत हे त्या वेळेस सांगिल्ले वारी साक्षी भावांत असतात ते साक्षी भाव तांकां दया हे सगळे दैवी गुण असतात आणि ते साक्षी भावांत पळयत असतात ती कोण अक्कल जाई म्हणून विश्व तैजस प्राज्ञ व प्रत्यगात्मा हे चार अभिमानी आत्मे हां आणि नेत्र कंठ हृदय मूर्धा ही चार स्थाने कळलं मे आणि स्थूल आणि मस्तकल खलेस प्रविविक्त खंय वासना रूप आनंद म्हळ्यार वासनेंतल्यान आनंद घेवचो हे भोग आमगेले स्थूल भोग स्थूलांतल्यान आनंद घेवचो वासन हें करून आणि आनंदावभास म्हळ्यार आनंद मेळटा हाजो भास कल्पनेनेच आनंद घेता रावचे हे चार भोग तशीची मात्र खंयच्या उ आणि म आणि अर्धमात्रा ओंकारात 4 मात्रा तशी सत्व रज सत्व तम रज सत्व आणि शुद्ध सत्व हे 4 गुण शक्ती खंयच्यान आसता ती 4 नमुन्या शक्ती खंयच्यो तरी क्रिया कलेपणी काम करचे हांत शक्ती आसता काम करतना द्रव्य द्रव्यान शक्ती आसता इच्छा म्हळ्यार कलें की हे कली आमकां इच्छा जाता तांत शक्ती आसता ताजे म्हापशें हें करता म्हळ्यार इच्छा आणि ज्ञान ज्ञानान प्रचंड शक्ती आसता तिन्नी पेक्षाय ज्ञानान भयंकर शक्ती आसता हें मेळ न्हू अशी प्रत्येक म्हळ्यार देह 4 अवस्था 4 अभिमान 4 स्थान 4 भोग 4 मात्रा 4 गुण आणि शक्ती 4 शक्ती हे सगळे कोण हे 8 प्रकार 4 म्हळ्यार कितले जाले हां चौपटी तत्वांचे 32 जाले 32 जाले तत्व ऐसी पिंड ब्रह्मांड रचना विस्तारे वाढली कल्पना निर्धारिता तत्वज्ञान मते भांबावली नानामती नाना भेद नानामती नाना भेद भेदे वाढती विवाद परितो ऐक्यतेचा संवाद साधू जाणती तया संवादाचे लक्षण पंचभूतिक देह जाण त्या देहामध्ये कारण आत्मा ओळखावा ह्या संवादा लक्षण कलें तरी हांतू हे अशी कशी नाना मत ह्या तत्वां बद्दल हें तत्व महत्वाचें तें तत्व न्हय ही कशी सगळें नानामती नाना भेद भेदे वाढती विवाद परी तो ऐक्यतेचा संवाद साधू जाणते हां सॉरी कलकी डिस्टर्बन्स जाले माफ करा ती श्रोते हो तर तया संवादाचे लक्षण पंचभूतिक देह जाण त्या देहामध्ये कारण आत्मा ओळखावा कळलं मे तर तांणी सांगलें इत नाना मत नाना भेद असत ह्या पंचतत्वांतू आमचे सगळे इतले तत्व आसा ती तांतू मस्त भेद आसा ती वाद विवाद जाता ती हें अशी
जाल्यार साधू संत सज्जन कोण की तांकां हातूंत नेमके कल्ल पळोवचें. विविधतेत एकता, युनिटी इन डायवर्सिटी, हें सगळें तांकां कळटा. तया संवादाचे लक्षण पंचभूतिक देह जाण, त्या देहामध्ये कारण आत्मा ओळखावा. देह अंती नासो न जाय, त्यास आत्मा तोची म्हणू नये. देह अंती नासून वता, वय की नाही. एक सेकंद. हां हॅलो. तरी तांणी सांगलें हे वाद विवादांत पडका म्हणून ना. जे संत सती ते आमकां बरोबर सांगतात तातूंत नेमके कल पळोवचे. कल महत्वाचे सर. मस्त बघ आसता तातूंत खंयची चूज करचें. आमी शॉपिंगाक वतात न्ही, आमकां नेमके गोत्तस का आमकां कल घेवचे वच्चे सर. नाल्यार ते दुकानदार मस्त बघ दाखयतात. हें पळय तें पळय हें पळय कापड घेवचें वचले अमुक तमुक. आमगेल बजेट गोतस का, आमकां नेमके कल खातीर खंय घालूंचें तें गोतस का, आमगेल ध्येय गोतस का, हें सगळें सांगलें. आमकां रंग खंयचो जाय बरोबर सांग की बरोबर कळटा. तशी संतांक शरण गेलेली ते बरोबर सांगतात. ते कल सांगतात ती तया संवादाचे लक्षण पंचभूतिक देह जाण. हा सगळ्याक मेळ न्हू पंचभूतिक देह म्हणतात. त्या देहामध्ये कारण आत्मा ओळखावा. ह्या देहाक चलन वलन शेवटी तेज कोण दिता, चैतन्य कोण, तर आत्मा. आत्मा हे एक लक्षात दवरात, बाकी सगळे लक्षात दवरका म्हणना. ते नश्वर असं. देह अंती नासो न जाय, त्यास आत्मा तोची म्हणू नये. नाना तत्वांचा समुदाय देहामध्ये आला. अंतःकरण प्राणपंचक, विषये इंद्रिये दशक, हा सूक्ष्माचा विवेक बोलिला शास्त्री. घेता सूक्ष्माची शुद्धी भिन्न अंतःकरण मन बुद्धी. मन अंतःकरण बुद्धी हें सुद्दां तत्वांची. मन सुद्दां तत्व, बुद्धी सुद्दां तत्व. हे अंतःकरण सुद्दां तत्वचेच तांणी म्हणजे. तो आत्म नाही. नाना तत्वांचे उपाधी वेगळा आत्मा. आत्म भायर पण वचून की हें बहिर्मन आनी सगळें हांगाची जाण उडयता ती. ना जाता तें. बुद्धी ना जाता, ब्रेन ना जाता, ब्रेन डेड जाता. आनी फक्त आत्मा अंतःकरण व्हरता. तें ना केलें जायना. आमीच ताका फूट बॉल्सो करून दवरला, पण ताका वचका लागता भायर आत्म्याक घेवन. आनी वचून कितें देहाची कल्ल व्हरता. आयदर उज्जांक घालता ती, ना जाल्यार पुरता ती. आनी ना जाल्यार ते थोडे लोकांक ते पक्षी येवन खातात. तशी तरी अवयवांचे दान करतात. कल्लें केलें तर की त्या उपाधी नव्हे, त्याच्या वेगळा आत्मा. आत्मा मायंड डेड जाल हेजे कले देह डेड जालो म्हूण डिक्लेअर करतना तर थोडे वेळ थाई ते हातूंत आत्म नंतर वता. ते आत्म वतना तरी ते अवयव असतात ते थोडे वेळ जिवंत असतात. बेग बेग काण ते दुसऱ्यांत लायतात. लायतात. आनी तागल हांत आत्म आसता. बाकी ताल्या खले किडनी वायट जाले आसतली, पण जनरल ताल्या आत्म आसता. आनी आत्म सगळे कडेन एक आसत. तो आत्म तांकां सम करून घेता. ते फॉरेन बॉडी सुद्दां घाल्लेली ते एक जाता. कॉर्निया लायल्यार दृश्टी येता अंध मनशाक मस्त जाणांक मेळ्ळ्या. आनी त्या खातीर तें डोनेशनाचें हें महत्व. तशी स्थूळ सूक्ष्म कारण महाकारण विराट हिरण्य अव्याकृत मूळ प्रकृती जाण, ऐसे अष्टदेह. हे अष्टदेह खंयचे? स्थूळ सूक्ष्म कारण, महाकारण विराट हिरण्य अव्याकृत मूळ प्रकृती जाण, ऐसे अष्टदेह. तशी हे 4 पिंडांत असता ती देह. स्थूळ सूक्ष्म कारण आणि महाकारण हे पिंडांत म्हळ्यार आमच्या शरिरांत असतात. प्रत्येक मनशाच्या शरिरांत असतात. आणि विराट हिरण्य अव्याकृत आणि मूळ प्रकृती हे प्रकृतींत असतात, फुल ब्रह्मांडांत. तशी 4 पिंडी आणि 4 ब्रह्मांडी ऐसी अष्टदेहाची प्रौढी प्रकृती पुरुषांची. तर प्रकृती आणि पुरुष हे मेन. ताजे दशदेह, तेमी ताका दशदेह म्हणटात. तेमी कल्ल महत्वाचें की मूळ परमात्मा आणि मूळ प्रकृती. मूळ प्रकृती परब्रह्म आणि तांतन येईल मूळ प्रकृती.
तशी आमगेले आत्मा जीव शिव तशी पिंड ब्रह्मांड माया आणि आत्मा हो जो असत ताज्यान हे जाता ऐसे तत्वांचे लक्षण आत्मा साक्षी विलक्षण कार्य करता कारण दृश्यतयाचे हे कार्य कस जातं असं देह कल करतं असं कर्त कोण हां कारण कल्ले रॉ मटेरियल कल्ले जातं असं हे पुराई तो आत्म साक्षी जाऊन पळयता ऐसे तत्वांचे लक्षण आत्मा साक्षी विलक्षण कार्य करता कारण दृश्यतयाचे जीव शिव पिंड ब्रह्मांड माये अविद्येचे बंड हे सांगता असे उदंड हे सगळे सांगू गेल्या मस्त गोंधळ चिक्कोलसो जाता आमकां कल्ले कळना कन्फ्युजन सो ताजी मागशी वचू नका ती म्हणून तांणी सांगलें तर आत्मा तो वेगळा इतलं फक्त लक्षात दवरात हे पिंड ब्रह्मांड माये अविद्येचे बंड हाजे पेक्षाही आत्मा तो वेगळा आता आत्मा सुद्दां लोक म्हणतात 4 नमण्याचे आत्मसती जाल्यार ते सगळे एकच म्हणत सांगतात पाहो जाता आत्मे चारी त्यांचे लक्षण अवधारी हे जाणून अभ्यंतरी सुदृढ धरावे एक जीवात्मा जीवात्मा म्हणजे हांव जीव मात्रच हांव विंगड हांव कोणकी होडू हाज्याने देहबुद्धी तो जीवात्मा दुसरा शिवात्मा हां शिवात्मा म्हणकले की खरो मगर हां भितर आत्माच पळय आत्मबुद्धीचो तो आत्मा तो सगळी मदत करता तिसरा परमात्मा जो भायर आसा तो जो विश्वात्मा विश्वांत भरला तो परमात्मा आणि चौथा जाणी जे निर्मळ आत्मा ऐसे 4 आत्मे चारी आत्मे भेद उंच नीच भासती हे सगळे एक आत्मा येदोची सूक्ष्म एक विशाल आत्मा हां तशी उंच असता एक तोग्ग असता परी चारी एकची असती हे विषयी दृष्टांत संमती सावध एक हाज खातीर समर्थाने आम कळका म्हणून हे 4 आत्मे एक कशी ताज खातीर तांणी उदाहरण दिलें दृष्टांत दिला की आकाश एकच जाल्यार तुमी एक हें दवरलें घट दवरलो मातयेचे मडके दवरले तर तांतू जे आकाश आसता तांतू जी पोकळी आसता ताका म्हणटात घटाकाश कडे मठ मठ म्हळ्यार मठच आसता म्हणना पण खंयचें बांदील घर किंवा कसलें क्लोज्ड एक खोली तांतूय आकाश आसता अवकाश आसता तें मठाकाश महदाकाश म्हळ्यार कळ्ळें की हें सगळें फुटलें की तें भायल्या आकाशांतून विलीन जाता तें महद आकाश आणि चिदाकाश म्हळ्यार ब्रह्मांड संबंध भरलें जे आकाश आसा खंय वता तें आकाश आसता हांगा जे आकाश दिसता तशीच अमेरिकेन वचून तरी तेंच दिसता पृथ्वीच विरुद्ध टोकाक आसता हां 24 तास आसता ती कितले 9.5 तासाची की 9.5 13.5 तासाची डिफरन्स आसता हांतू टायमान सुद्दां म्हळ्यार सम अर्द तशी अवघे मिळोनी आकाश एकच असे तैसा जीवात्मा आणि शिवात्मा परमात्मा आणि निर्मळ आत्मा अवघा मिळून आत्मा एकच असे श्रीराम घटी व्यापक जे आकाश घटांत आशिल्लें परत ताणें सांगलें तया नाव घटाकाश पिंडी व्यापक आकाश तो ब्रह्मांश त्यास जीवात्मा बोलजे पिंड म्हळ्यार शरिरांतून जो वायू फिरतो आसता की आकाश अवकाश आसता स्पेस आसता आत्मविंगड आत्म अगदी हेंच म्हळ्यार ताका कसलोय फरक पडना आत्माक हां जाल्यार सूक्ष्म तरेन तो आत्मा आनी आत्माची सगळें चलयता जाल्यार पिंडी व्यापक ब्रह्मांश ते चलयता तें कशें चलयता पळय तो जीवात्मा हां तो ब्रह्मांश पिंडी व्यापक आमच्या शरिरांत व्यापून आसा कडे त्यास जीवात्मा बोलीजे मठी व्यापक जे आकाश तया नाव मठाकाश तैसा ब्रह्मांडी जो ब्रह्मांश त्यास शिवात्मा बोलीजे ब्रह्मांडांत असता मठा बाहेरील आकाश मठा भाईल आकाश तया नाव महद आकाश आणि ब्रह्मांडा बाहेरील ब्रह्मांश त्यास परमात्मा बोलीजे जाल्यार सगळे आत्मा शेवटी तो आत्मा उपाधी वेगळे आकाश खंयचे आकाशाक कसली उपाधी ना आकाश म्हळ्यार शेवटी ताका सुद्दां लिमिटेशन्स आसा ती ताका रंग आसा मागशी तांतून फरक सांगला ते एक महाभूतांत येता ते परब्रह्म न्हय ताका नाश आसा ताका कलर आसा ते केन्ना पूण नाश जाता ताजो व्यापक आशिल्ले तरके ताका लिमिटेशन्स आसा ती आकाशाक इतलो व्हड परब्रह्म तांत एक मुल्याक आमगेले हें गॅलेक्सी आनी हो संवसार चल्ला
हां ताक जितें आकाश तर ताज लिमिटेशन्स असत न्हय तशें जाल्यार ताका जर लिमिटेशन ना आशिल्ली उपाधी ही उपाधी ना आशिल्ली तर उपाधी वेगळे आकाश तया नाव चिदाकाश म्हळ्यार परब्रह्मान जे भरलेलं आकाश असं तें चिदाकाश तैसा निर्मळात्मा परेश तो उपाधी वेगळा. आता उपाधी योगे वाटे भिन्न हे असली उपाधी आमगेल आशिल्ली मिती हांव जीव हांव हें अशी मगल देह मगल देह मगल हात पाय मगल सांधे म्हाका आर्थरायटीस असं सगळं हें जे आमी विचार करतात पळय उपाधी योगे वाटे भिन्न परी ते आकाश अभिन्न तैसा आत्मा स्वानंद घन एकची असे. तरी हो देह भाव म्हळ्यार कशें आसता आमगे नजर बदलली की देह भाव वरना म्हळ्यार हांव स्वताक हांव भिन्न परमेश्वराल्या थंय हांवच परमेश्वर तरी म्हाका पडटना हांणी संतांनी कितले सांगेल गुरून कितले सांगले तर मगल विश्वास बैसना तरी म्हाका अनुभव केल्या याना मागीर ते सांगतात तरी अनुभव येवच्याक तूं मगल हांव सांगील तशें साधन करी तरी अनुभव येतलो तेवें तयार ना म्हणना पडे जेन्ना हांव स्वताक भिन्न समजतकी तरी तूं भिन्न तूं परमेश्वर म्हणून अभिन्न समजलो स्वताक तरी तूं अभिन्न. तुगल नजर कशी बदलत की तशी दुनिया बदलता आणि ते गमतो दृष्टांत असं एक रायू मस्त सिक्क जालो पाप मस्त सिक्क जालो तर इतलीच उपाय केल्या जायना शेवटी एकल्यान हें ताका वैद्यान सांगलें तूं कलकल पळय तूं फक्त लाल पळय रेड कलर फक्त तुका नजरेन तूं रेड कलर येवंका तरी त्यांची तुका वखद ताज्यान तूं बरें जातलो म्हण तर तो रायूच न्ही राज्यान तूं हें करता दवंडी पिटयता सगळ्यांनी आयदन सगळे घर हाका सगळ्याक रेड कलर जमीन रेड करता ती पेंट लावन आणि प्रत्येक कपडे प्रत्येकान लालच घालून घेवचे कल्ले जावं चेडवान ते लाल कलर पळोवन पळोवन बेजार येता हां सगळ्यांक खास करून चेडवांक पाप नित्य विंगड कपडे जाय असतात न्ही एक सम ते रेडच घालचे शेवटी तांतूल एक बुधवन चल्ला असता तो कल करता गो तसं हां ते रेड बीड सगळं बंद करा ती सगळं कलर लाया ती हांव उपाय सांगता राया बरं करचो हां आणि तूं इतलो सांग चल्लो तूं कशी राया बरं करतलो म्हण तो म्हणटा पळय हांव बरं करता की ना म्हणून वता की ना आनी एक गॉगल तांबडो कलराचो गॉगल घेवन वता तर हाय म्हणटा खंय तूं खंय तूं म्हाका बरं करतलो कशें करतलो म्हण राया हांग यो हां हो चश्मा घालून गे पळया म्हणटा तांबडो चश्म्यान ताणें पळयलें की आपी राया पुरे तांबडे दिसता खंयचे रंग जावं ताका तांबडे दिसता म्हणना पडे तो बरो जाता न्हय कंडिशन केल्लें आसता वैद्यान सांगिल्लें की तूं तांबडे पळोवंका ता जर सगळे गोश्टी तांबडे करचे न्ही मगल नजर तांबडी जावंका मेरे चेहरे पे धूल थी मैं आयना पोछते गया तशी आमगेल जाता तशी जावं नये तेमी ती आमी कल करका की उपाधी योगे वाटे भिन्न हां दृश्या सबाह्य अंतरी सूक्ष्मात्मा निरंतरी त्याची वर्णावया थोरी समर्थ नव्हे ऐसे आत्मयाचे लक्षण जाणता नाही जीवपण जीव वर्ण हांव शिवची जाता आत्म्याक लक्षण एक पण सम कळलें आणि उपाधी शोधिता अभिन्न मुळीच आहे उपाधी ही उपाधी मगल नांक वे मनोबुद्ध अहंकार चित्ताविनाम मगल हें म्हणलें हांव जायना कसलें जावं तें मगल देह ठीकच पण मगल देह म्हळ्यार हांव न्हय एक तर ताका दोन हें मगल हें म्हळ्यार केन्नाय हांव जायना आनी दुसरें हें नश्वर आनी हांव स्वता अमर आत्म हांव परमेश्वरूच हें जे भावन ठसत न्ही तें ठस ना जाल्यार खंय जाता उपाधी शोधिता अभिन्न मुळीचा आहे म्हळ्यार जेन्ना हांवें संतान सांगिल्ले प्रमाणे हांव जीव न्हय हांव आत्माची सगळे आत्म्या लक्षण म्हज्यांत आसा ती तो आत्मा हांवाची स्वता देहाचें रक्षण करतस जरी तो पडलो तरी म्हाका मरण ना कले म्हळ्यार हांव करून घेतलो हांव परमेश्वर हांव राय ना पडे दुसरे कोणे म्हणल्यार वायट वागली ती मागीर रायाची आसा ती पण ती स्वताक जीव म्हूण समजता ती म्हणून ती वाटेल तशी वागता ती म्हाका एक पण रियलायज जालें की हांवच परमेश्वर हांव राय तांचल्याक हांवें सहानुभुतीन पळोवंका तांकां समजून घेवंका
तांकां समजना पण हांव समजनी जाल्यार आनी कोण समजतलो तांकां अशी ते एक सहिष्णूत आसता सहनशीलत येता ताज्याने दैवी गुण येता ती त्या आत्म्याक सगळं दैवी गुण ह्या एक हांतू येता की कल्याण येता की संतांचेर विश्वास आनी श्रद्धा दवरन तांणी म्हणलें भंय म्हण जेन्ना आमी लेखता ती तावळे हें सगळें येता जीवपणे एकदेशी हांव जीव आस कल्ल मजमीत जाता म्हण हां आनी पण हांव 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 जीव आस हांव अमूक करतलो मगल नांव अमूक मल्लायटी प्रॉपर्टीज अहंकारे जन्म सोसी विवेक पाहता प्राणी असी जन्म कैचा अरे संत सांगता ती तू विवेक पळे नश्वर आस पण ते नश्वर म्हळ्यार तू न्हय बाळा भिवू नाका तुका मृत्यूची ना तू कल्ल्याक मरणा भय अयो कसळ करची गो मजमी जायना म्हणचे कल्ल्याक कल्ल्याक थट्टकन उठ्ठने हां जाल्यार आमी तो उंटपणी उठावन रावलो बांदील सोडयली एक्शन करच भितरी पण आमी मनुश्य प्राणी भोव बुदवंत न्हय आमी बुदवंता घरचे आमी तेमी आमकां तें सगळें लागू पडना आमकां विवेक येना कल्ल्या म्हळ्यार विश्वास ना आमगेलो विवेक पाहता प्राणी असी जन्म कैसा विवेक जावंका तरी मागीर खंयचे असार सार कळटा असार आसता आसचो आमी तांचो उपभोग घेवया एक्चुली हें सगळें मायेन आमी कळ्ळें जाता मायेचे चश्म्यांतन पळयता ती तेमी तांकां सगळें माय दिसता जशी तांबडे चश्म घालून पळयले तर रायक सगळें तांबडे दिसलें तांबडे नाशिल्ले ते किंवा तांबडे ते कोणें कर न्ही ताजो रंग विंगड आस जाल्यार आमी चश्म तांबडो घालेले न्ही तांकां तांबडे दिसता तशी आमकां विवेक ना जाल्यार आमी माया आमगो देह होच माय आसा त्या मायेचे नजरेन थावन ह्या दृश्टीन सादे दृश्टीन जर पळयलें तरी कळ्ळें जाता सगळें आमकां सादें दृश्यचें दिसता तांचे भायर आमकां दिसूंक शकना जन्म मृत्या पासून सुटला या नाव म्हणजे मोक्ष झाला तत्वे शोधिता पावला तत्वता वस्तू सांगा तत्वे शोधिता पावला म्हळ्यार एक एक तत्व आमकां स्थूल तत्व सूक्ष्म तत्व एक एक दांटून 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 हें हांव न्हय हें जड तत्व हांव न्हय पृथ्वी तत्व म्हळ्यार हांव न्हय पृथ्वी म्हळ्यार हांव न्हय हें हांव केल्ल्या हें मगल आसा म्हाका वापरूं दिल्या मगल देह म्हाका वापरच्या दिला पण देह म्हळ्यार हांव न्हय तांत आशिल्ले सगळे अवयव म्हळ्यार हांव न्हय हां त्या देहा सांगत म्हाका वापरचे मेळ्ळे इवन बुद्धी ब्रेन सगळे मन सुद्दां हां ताजे संस्कार ते पुराय म्हाका मेळ्ळेले आसा हें एक एक तत्व भायर केलें न्ही हें मगलें हें सप्पन जालें हांव न्हिदलेलें आसता जाल्यार उठयना पूण म्हाका लक्षांत येता अरे म्हाका कसली बरी न्हीद पडली गो फ्रेश दिसलें म्हूण म्हणटात बरी न्हीद पडली आतां म्हाका बरी न्हीद पडली हें जाणटल जो आसा न्ही तो आत्मा ह्यो कसलें सप्पन पळय गो भिवन गेलें हांव बरें जालें बा जागृत जालें तूं जागेलें म्हूण बरें जालें तर म्हाका तें कसलें सप्पन तें अजुनूय उगडास येता हें जो साक्षी भावान उगडास दवरून घेता तो परमेश्वर तें सप्पन म्हळ्यार हें न्हय आत्म न्हय कळ्ळें तें तत्व जागृत अवस्था सुषुप्ती अवस्था तो शेवटी जाग जालो आज जाग जायना पण सुद्दां आमी जें करता ती तेव्हा एक जागृती सप्पनची फक्त ते एक व्हड आसता म्हण खातीर आमकां कळना कळ्ळें तशी तेच वस्तू ते आपण हे महावाक्याचे लक्षण साधू करीती निरूपण आपुलेन मुखे तर ते सांगतात हें जे पळयतात न्ही हां जागृतीन कल घडतं असं पळयता ती साक्षी भावान पळोवंका आमी तांतूच एक जावचे न्ही एक घोमटें नाटक चल्ल्या हांवें काम करतलो म्हूण वचून थंय वचूलो हे रावणान अशें कशें हांव तुका रामा हांव तुका यो हांव मदत कर तुका रावणा मारच्या पुऱ्या जाणटाक हाकलयता तर तूं खंय नाटकान मध्य आयलो म्हूण तशें आमगेलें जाता मस्त पंथाक हां तेमी ती हे महावाक्याचे लक्षण साधू करीती निरूपण आपुलेन मुखे जेची क्षणी अनुग्रह केला तेची क्षणी मोक्ष झाला बंधन काही आत्मयाला बोलोच नाही हां ज्या क्षणी आमगल पूर्ण विश्वास आणि हे सरेंडर श्रद्धा विश्वास आणि श्रद्धा हे भवानी शंकर
पहिले विश्वास बस का कडे श्रद्धेता विश्वास बसल्या कल जातात आणि मळेल तशी आम्ही करता ती जशी त्या आशाने लतान सांगितली तशी केल्लें ती काय तिका लास्ट बॉक्स आशीर्वाद मेळ्ळो तशी आम्ही त्या हाने साधून सांगील तशें आमकां गुरून सांगील तशें आमी वागच्या सुरू करता म्हळ्यार ते अनुग्रह करतात आमचे परीक्षा घेता ती खरें विश्वास आस की ना म्हणून जाल्यार नंतर अनुग्रह करतात ते तत्व अनुग्रह करता गुरू हो देव केन्नाय अनुग्रह कोणाचेर करना तत्व अनुग्रह करता आनी ते तत्व म्हळ्यार कळ्ळें तातूंत सह आणि सा आणि तत् म्हणजे तो रामू कृष्णू तो गुरु हे आणि ती म्हळ्यार कळ्ळें ती देवी ती महालक्ष्मी महासरस्वती जगदंबा सगळे दुर्गा परमेश्वरी आणि ती गुरु माऊली हें आसता आणि तें म्हळ्यार तातूंत चैतन्य तातूंत तत्व तातूंत गुरुतत्व आई तत्व माऊलीगल तत्व आसता तातूंत तें सगळें जें आसा तांणी एक फक्त अनुग्रह केल्लो की तूंच देव आस विश्वास दवरी तेची क्षणी मोक्ष झाला जो बद्ध होता तो मुक्त झाला म्हळ्यार तो बद्ध नाशिल्लोची पण ताका रियलायज जालें की आपण बद्ध ना म्हणून वय की न्ही तर तो मुक्त जालो आता आशंका फिटली जेची क्षणी अनुग्रह केला तेची क्षणी मोक्ष झाला बंधन काही आत्मयाला बोलोची नाही आता आशंका फिटली संदेह वृत्ती मावळली संत संगे तत्काळ झाली मोक्ष पदवी संत संगान हें जाता कल्या म्हळ्यार संत स्वतः मोक्षाक पाविल आसता तो मोकळोच आसता ताका रियलायज जालेलो आसता की आपण परमेश्वर तेमी परमेश्वर जावन तो दुसरे आत्म्याक जाण कोण दिता रे तूं मगल तुला जशी वाघाने बॅ बॅ करता वाघा पेट्ट्याक तांणी बाजू कोण दाखयले ते तूं उदकान दाखयले पळय हा वाघ आस न्ही तुवें वाघ आस तशी संत आमकां ही जाणीव कोण दिता ती आणि संत संगे तत्काळ झाली मोक्ष पदवी त्यामीत कल जाता स्वप्नामध्ये जो बांधला तो जागृतीने मोकळा केला ताका हाल्लोन जागे केले ज्ञान विवेकी प्राणियाला मोक्ष प्राप्ती अज्ञान निशीचा अंती संकल्प दुःखे नासती तेणे गुणे होय प्राप्ती तत्काळ मोक्षाची तोडावया स्वप्न बंधन न लगे आणिक साधन तयास प्रयत्न जागृती वीण बोलोची नाही स्वप्न बंधन थुंटोंच्याक कल कोरका म्हाका मस्त वेळ त्या स्वप्नांत बिल्ला वदरता निद्दान तूं कलकी सप पडतस तावळी ताक ते स्वप्ना बंधन वच्च्या कल कोरका तयास प्रयत्न जागृती विण बो ताक जागी करचे हाल्लो न्हू दुसरो कलो उपाय ना तैसा संकल्पे बांधला जीव त्यास आणिक नाही उपाव विवेक पाहता वाव बंधन होय विवेक म्हळ्यार विचार योग्य विचार करचो तांणी सांगल न्ही हे पळय हो जीव आस हो शिव आस तू शिवच आस तू जीव न्हय तू देह न्हय तरी विवेक पाहिल्या विण जो जो उपाव तो सीण विवेक पाहता आपण आत्माच असे आत्मयाच्या ठाई काही बंध मोक्ष दोन्ही नाही आत्म्याक बंधय ना मागीर बंधनच ना तो मुक्तच आस त्यामित्ताने आणि मुक्त जावंच कर न्ही ताका मोक्षाची गरजच ना इथे म्हळ्यार स्वता संकल्प ताका ना तोच परमेश्वर ताका ताणेच सगळी सृष्टी निर्माण केल्या त्यावेळी बंध मोक्ष दोन्ही नाही जन्म मृत्यू हे सर्वी आत्मत्वी न घडे आता हांगा हो समास समाप्त जाता इति श्रीदास बोधे गुरुशिष्य संवादे मोक्ष लक्षण नाम समास सप्तम श्रीराम आता हांगा नंतर भोग म्हणटस की कशें जाता तें आत्मनिवेदन कशें करचें आत्मनिवेदन केल्यार हें सगळें घडटा शरण कशी वचचें देवाक परमेश्वराक तें आतां समर्थ सांगतल मुखाल तूं समास 8 सप्तम समास हांगा कंप्लीट जालो आतां आमी हांगा रावया आनी समर्थ हांगेल प्रार्थना परत म्हणया कल्याण करी राम राया कल्याण करी जनहित विवरी
जनहित विवरी कल्याण करी राम राया तळमळ तळमळ होतची आहे हे जन हाती धरी अपराधी जन चुकतची गेले तुझा तूची सावरी दयाळा कल्याण करी कठीण त्यावरी कठीण झाले आता नदीचे उरी कोठे जावे काय करावे आरंभिली बोहरी दयाळा कल्याण करी दास म्हणे आम्ही केले पावलो दयेसी नाही सरी कोठे जावे काय करावे आरंभिली बोहरी दयाळा कल्याण करी राम राया कल्याण करी. आणि आता आम्ही हे विवेचन पुष्प समर्थांगल चरणाचेर व्हावया तांणी ते घडोवन हाडल्या श्रीरामाने ते एक रूप असत आणि ते तुमगे श्रोत्यांत वचून बसले तेमी त्या श्रोत्यांगल चरणाचेर हांव ते दवरता विवेचन पुष्प आणि म्हणटा नंदन्तु साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात्. ओम शांति शांति शांति.